प्रयत्न आसा, कारण हांकां हेच्या पलीकडे कांयच करपाची इच्छा ना. आमी पळयता की आज सगळ्यो संस्था ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो संस्था आसा, ज्यो इंडिपेंडंट बॉडीज आसा, त्यो तेंच्यांनी सगळे आपल्या कंट्रोलान दवरलेले आसा. तेजें कारण कितें, हांकां विरोधकांचो आवाज काबार करपाची गरज आसा. कारण हेंचे कडेन बाकीच्यो गोश्टी करपाक हेंची नैतिकता ना. त्या खातीर म्हाका दिसता आज जी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी म्हाका दिसता देशभर पळोवपाक मेळटा, तेचो निशेध करपाक म्हाका दिसता संपूर्ण देशान सुरू जाल्ली आसा. आमचे आज संविधान साल्वार करपाक आमचे काँग्रेस पक्षाचे सगळे लिडर रस्त्यार येयल्ले आसा, गांवांनी भोंवता. कारण आज जर आमचे अखंड भारत तर उरतलो जाल्यार ह्यो गोश्टी उरप म्हत्वाचे. तातूंतल्यो प्रामुख्यान सेव डेमोक्रेसी, सेव कॉन्स्टिट्यूशन आनी सेव सेक्युलर आयडियोलॉजी. म्हाका दिसता ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक म्हाका दिसता हे जे आज जे तेंचें राजकारण चल्लां ते विरोधकांक काबार करपाचें राजकारण, आनी जी तेंच्यो सगळ्यो संस्था तेंच्या अंतर्गत काम करून सगळे म्हाका दिसता जे सामान्य मनशाचे जे हक्क आसा ते काढून घेवपाचो प्रयत्न चालू आसा. त्या खातीर हो निशेध करपाक म्हाका दिसता आज सगळ्या हांगा आझाद मैदानार येयल्ले आसा. त्या खातीर येदा कदाचित जशें आमच्या कॅप्टनान म्हटलें की आज हो अखंड भारत जर उरतलो जाल्यार ह्यो 3 गोश्टी म्हत्वाच्यो आसतल्यो. आनी त्या खातीर जी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी जी चालू आसा ती सपशेल काबार करपाक येदा कदाचित गरज पडली जाल्यार मोठें आंदोलन करपाची आमची तयारी आसतली. सगळ्यांक देव बरें करूं.